मस्त जाणांन ऐकिले मनशाक कसल्याक मोल म्हणून मनशाक साधारण एक चांग एक मोल मेळका जाल्यार जीवना भितर एतपेतान चांग एक प्रीती आसता. आमी तिरुपती आसतना तांणी थंय तिरुपती येयनी आमकेन भेटले त्यांनी आमी आगे तिरुपती म्हळ्यार एक 4 वर्ष जालेले आसता. एक 5 मिनिट उरलेले आमी तांचे लागीं तांकां आमचेर मस्त प्रीत दिसली. जाल्यार आजीकय तांणी ती ते दीस दवरलेली प्रीती आजीकय तशी तांणी ताज्या पेक्षा चड करून हाडल्या. आमगेले निमित्त तांकां कसलेंय मेळचें ना जाल्यार तांकां इतकी आमचेर एक मस्त प्रीती आसा.